हे पळय ही आतां आमी आसा ते RGBच्या ऑफिसाच्या भायर पेनजीम गेरा बिल्डिंगान आनी तुमी पळयता ते सगळे RGBचे मेंबर सपोर्टर हिंगा बसलेले आसा पळय ते. सो आतां तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार पळय आतां हिंगा 6:30 आमी येयलेले आसले हिंगा आनी आतां रातचीं 10 जालीं. सो तरी आसतना हे RGB हिंगा मेंबर सपोर्टर ऑफ चडशे हिंगा आहा ते विरेशाचे सपोर्टर आनी ते आतां हिंगा बसलेले आहा. आनी तुमी आतां जाणा हिंगा बसून कितें हें जालें पळय ह्या आदीं RG कशे बसताले खंय बसताले पूण आयज तेंचेर असलें हें येयलेलें आहा. सो आयज तेंच्याच ऑफिसाच्या भायर विरेशाचे मेंबर त्यांच्याच ऑफिसाच्या भायर बसपाचो तेंचेर वगत येयलेलो आसा आनी CEC मिटींग भितर चालू आहा तितून विरेश बोरकार आहा आनी तुमी सकयलूय पळयत जाल्यार तेचे सपोर्टर हिंगा आहा. आनी आयज वचलो टायम येयला ते विरेशाच्या सपोर्टरांक तेंच्याच ऑफिसाच्या भायर बसपाक रावपाचें. आतां 6:30 ते हिंगा बसलेले आनी 6:30 हिंगा आहले. आतां रातची हिंगा 10 जाल्लीं आहा तरी हिंगा सगळेच बसलेले आहा आनी हे तेजे हे आतां हे पळय तुमकां सकयलूय दिश्टी पडटा तेजे सपोर्टर थोडे सकयलूय आहा. सो इतले आतां ओवर म्हाका दिसता पळोवपाक हंड्रेड्स ऑफ हीज सपोर्टर इज देर अरावंड गेरा बिल्डिंग इन पेनजीम पाटो. हॅलो सो हे तुमकां पळय हिंगा दिश्टी पडटा ते म्हाज्या फाटल्यान. सो आतां रातची 10 जालीं आनी फ्रॉम 6:30 आमी हिंगा आहा. सो आजून तेंची भितर मिटींग काबार जावना. हिंगा म्हाज्या फाटल्यान तिका कॉर्नराक हेजे RGचें ऑफीस आहा RGBचें ऑफीस आनी विरेश आनी आजून तिका ऑफिसान भितर आहा. सो आयचो दीस आतां असो दिसता पळय कशें ते प्रोटेस्ट करून तिका आसताले सकयल आनी आयज पळयत जाल्यार आयज तेंच्याच ऑफिसाच्या भायर येवन बसलेले आहा विरेशाचे सपोर्टर.